मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। माझ्या मोगाळ देशवासियांनो नमस्कार. आयज मन की बातच्या आनीक एका एपिसोडा वरवीं आमी वांगडा जुडल्यात. ही 2022 ची पयली मन की बात. आयज आमी परतून अश्यो गजाली फुडें काडटले ज्यो आमचो देश आनी देशवासियांच्यो सकारात्मक प्रेरणा आनी सामुहीक यत्नां लागीं जुडिल्ल्यो आसतात. आयज आमचे पूज्य बापू महात्मा गांधीजीची पुण्यतिथी आसा. 30 जानेवारीचो हो दीस आमकां बापूच्या शिकवण्याची याद दिता. आतांच कांय दिसां पयलीं आमी प्रजासत्ताक दीस मनयला. दिल्लीत राजपथाचेर आमी देशाच्या शौर्याचे आनी सामर्थ्याचे चित्ररथ पळयले. तांणी सगळ्याक अभिमान आनी उत्साहान भरल्यात. एक परिवर्तन जे तुम्ही पळयलां आसतलें. आतां प्रजासत्ताक दिसाचो सुवाळो 23 जानेवारी म्हळ्यार नेताजी सुभाषचंद्र बोस हांचे जल्म जयंतीच्यान सुरू जातलो आनी 30 जानेवारी मेरेन म्हळ्यार गांधीजीच्या पुण्यतिथी मेरेन चलतलो. इंडिया गेटचेर नेताजीची डिजिटल प्रतिमाय स्थापल्या. हे गजालीचें देशांचे तरेन स्वागत केलां. देशाच्या दर एका कोनशांतल्यान खोसयेचें ल्हार उदेलें. दर एका देशवासीन जे तरेन भावना परगटायल्यो त्यो आमी केन्नाच विसरूंक शकनात. वांगड्यानू, स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवांत देश ह्या यत्न्या वरवीं आपणाली राष्ट्रीय प्रतिकां परती प्रतिश्ठापीत करता. आमी पळयलें इंडिया गेटी लागीं आशिल्ले अमर जवान ज्योती आनी लागींच आशिल्लें नॅशनल वॉर मेमोरियल हाचेर पेटिल्ली ज्योत एक केली. ह्या भावूक समयार कितलेच देशवासी आनी हुतात्म्याच्या कुटुंबाच्या दोळ्यांनी दुखां आशिल्लीं. नॅशनल वॉर मेमोरियलांत स्वातंत्र्या उपरांत हुतात्मे जाल्ल्या देशाच्या सगळ्या विरांची नांवां कोरायल्यांत. म्हाका सेनेंतल्या कांय आदल्या जवानांनी पत्र बरोवन सांगलां, हुतात्म्याच्या स्मृती मुखार पेट्टली अमर जवान ज्योती हुतात्म्याच्या अमरतायेचें प्रतीक आसा. खऱ्यांनीच अमर जवान ज्योतीवरी आमचे हुतात्मे, तांची प्रेरणा आनी तांचें योगदानूय अमर आसा. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगतलों, संद मेळ्यार नॅशनल वॉर मेमोरियलाक मुजरत वचचें. तुमच्या कुटुंबाक आनी भुरग्यांकूय मुजरत व्हरचें. हांगा तुमकां एक वेगळी उर्जा आनी प्रेरणेचो अणभव येतलो. वांगड्यानू, अमृत महोत्सवाच्या ह्या आयोजना मदीं देशांत कांय म्हत्वाचे राष्ट्रीय पुरस्कारूय दिले. एक आसा प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार. ह्या पुरस्कार त्या भुरग्यांक मेळ्ळ्यात जांणी ल्हानशे पिरायेंत शूरतायेची आनी प्रेरणादिनी कामां केल्यांत. आमी सगळ्यांनी आमच्या घरांनी ह्या भुरग्यां विशीं मुजरत सांगूंक जाय. हातूंतल्यान आमच्या भुरग्यांकूय प्रेरणा मेळटली आनी तांचे मदीं देशाचें नांव पडजळीत करपाचो उत्साह जागतलो. देशांत आतांच पद्म पुरस्कारांची घोशणा जाल्या. पद्म पुरस्कार मेळटल्यांत जायतीं नांवां अशीं आसात जांचे विशीं खूब कमी लोकांक खबर आसा. हे आमच्या देशाचे अनसंग हिरोज आसात, जांणी सादारण परिस्थितींत असादारण कामां केल्यांत. जशी उत्तराखंडाची बसंती देवी, जांकां पद्मश्रीन सन्मानीत केल्यात. बसंती देवी आपणालें पुराय जिवीत संघर्शां जियेली. उणे पिरायेंतूच तिच्या घोवाक मरण आयिल्लें आनी ती एका आश्रमांत रावंक लागली. हांगा रावन तिणें न्हंय वाचोवपा खातीर संघर्श केलो आनी पर्यावरणा खातीर असादारण योगदान दिलें. तांणी बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीरूय खूब काम केलां. अशेच तरेन मणिपूरची 77 वर्सांची लोरेमम बिनोव देवी दसकां सावन मणिपुराच्या लिबा टेक्स्टायल आर्टाचें संरक्षण करता.
तांकांय पद्मश्रीन सन्मानीत केल्यात. मध्य प्रदेशाच्या अर्जुन सिंहाक बैगा आदिवासी नाच कलेक वळख दिल्ले खातीर पद्म सन्मान मेळ्ळा. पद्म सन्मान मेळिल्ले आनीक एक व्यक्ती आसात, श्रीमान अमाई महालिंगा नाईक. हे शेतकार आसात आनी कर्नाटकांतले रावपी. तांकां कांय लोक टनल मॅन लेगीत म्हणटात. तांणी शेतींत अशी इनोव्हेशन्स केल्यात जी पळोवन कोणूय अजापीत जातलो. तांच्या यत्नाचो खूबसो लाव ल्हान शेतकाऱ्यांक जाता. अशे आनीकय जायते अनसंग हिरोज आसात जांकां देशान तांच्या योगदाना खातीर सन्मानीत केल्यात. तुमी मुजरत तांचे विशीं जाणा जावपाचे यत्न करात. तांचे कडल्यान आमकां जिवितांत खूब कितें शिकूंक मेळटलें. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, अमृत महोत्सवाचेर तुमी सगळे वांगडी म्हाका राशींनी पत्रां आनी मॅसेज धाडटात, कांय सुचोवणूय दितात. हे सांकळेंत कांय अशें जालां जें म्हजे खातीर केन्नाच विसरूं येना अशें आसा. म्हाका 1 करोडा परस चड भुरग्यांनी आपणाली मन की बात पोस्ट कार्डा वरवीं बरोवन धाडल्यात. ही करोड पोस्ट कार्डां देशाच्या विंगविंगड वाठारांतल्यान आयल्यात. वेळ काडून हातूंतली बरीच पोस्ट कार्डां वाचपाचो यत्नूय केला. ह्या पोस्ट कार्डांनी ह्या गजालीचें दर्शन जाता, ते म्हळ्यार आमचे नवे पिळगेची विचारसरणी कितली व्यापक आनी कितली व्हड आसा. हांवें मन की बातच्या आयकुप्या खातीर कांय पोस्ट कार्डां वेचल्यात जे हांव तुमचे लागीं शेअर करूंक सोदतां. जशें हें एक आसामाच्या गुवाहाटीच्यान रिद्धिमा स्वर्गियारीचें पोस्ट कार्ड आसा. रिद्धिमा क्लास 7वीची स्टुडंट आसा आनी तिणें बरयलां, ती स्वातंत्र्याच्या 100व्या वर्सांत एक असो भारत पळोवंक सोदता जो संवसारांत सगळ्यांत नितळ देश आसचो, आतंकवादा पासून पुरायेन मुक्त आसचो, 100% साक्षर देशांमदीं आसपावचो, झिरो एक्सिडेंट कंट्री आसचो आनी सस्टेनेबल तंत्रा वरवीं फूड सेक्युरिटींत सक्षम आसचो. रिद्धिमा आमच्यो धुवो जे येवजितात, जी सपनां देशा खातीर पळयतात, ती तर पुराय जातातूच. जेन्ना सगळ्यांचे यत्न जुट्टले, तुमची युवा पिळगी ती मोख करून काम करतली, तेन्ना तुमी भारत जसो करूंक सोदतात तसो नक्कीच जातलो. एक पोस्ट कार्ड म्हाका उत्तर प्रदेशाच्या प्रयागराजाच्या नव्या वर्माचें मेळ्ळां. नव्यान बरयलां, तिचें सपन 2047 वर्सा असो भारत आसचो जंय सगळ्यांक सन्मानाची जीण मेळटली, जंय शेतकार समृद्ध आसतलो आनी भ्रश्टाचार आसचो ना. बाय नव्या, देशा खातीरचें तुजें सपन खूब तोखणायेचें आसा. हेच दिकेन देश नेटान फुडें सरता. तुवें भ्रश्टाचार मुक्त भारताची गजाल केली. भ्रश्टाचार तर वायटे भशेन देशाक पोकळ करता. ताचे पासून मुक्ती खातीर 2047ची वाट कित्याक पळोवप? हें काम आमी सगळ्या देशवासियांनी आयचे युवा पिळगेक घेवन करूंक जाय, बेगिनात बेगीन करूंक जाय. आनी हाचे खातीर खूब गरजेचें म्हळ्यार आमी आमच्या कर्तव्यांक प्राथमिकताय दिवची. जंय कर्तव्य पाळपाची जाणविकाय आसता, कर्तव्य सर्वोपरी आसता, थंय भ्रश्टाचार पावंक लेगीत शकना. वांगड्यानू, आनीक एक पोस्ट कार्ड म्हजे मुखार आसा, चेन्नईच्या मोहम्मद इब्राहिमाचें. इब्राहिम 2047 भारताक संरक्षणाच्या वाठारांत एक व्हड शक्तीच्या रुपान पळोवंक सोदता. ताका जाय चंद्राचेर भारताची स्वताची रिसर्च बेस जाल्ली आनी मंगळाचेर भारतान मनशाची वसणूक करपाचें काम सुरू केल्लेंय जाय. वांगडाच इब्राहिम पृथ्वीक प्रदुशणा पासून मेकळी करूंक भारताची एक व्हड भुमिका पळयता. इब्राहिम, ज्या देशा लागीं तुजे सारके तरणाटे आसात, ताचे खातीर कितेंच अशक्य ना. वांगड्यानू, म्हजे मुखार आनीक एक पत्र आसा. मध्य प्रदेशाच्या रायसेनात सरस्वती विद्या मंदिरांतलें
धावेत शिकपी विद्यार्थी भावनाचे. सगळ्यात पयलीं हांव भावनाक सांगूंक सोदतां, जे तरेन तुवें पोस्टकार्ड तिरंग्यान सजयलां तें म्हाका खूब भावलें. भावनान क्रांतिकारी शिरीश कुमारा विशीं बरयलां. वांगड्यानू म्हाका गोंयच्यान लॉरेन्सियो परेराचें पोस्टकार्ड मेळ्ळां. तो 12वीचो विद्यार्थी. ताच्याय पत्राचो विशय आसा स्वातंत्र्याचे अनसंग हिरोज. हांव तुमकां ताचो भावार्थ सांगतां. ताणें बरयलां, भिकाजी कामा भारतीय स्वातंत्र्य संग्रामांत आशिल्ली सगळ्यांत शूर बायलां मदली एक. तिणें धुवांक सशक्त करपा खातीर देश विदेशांत जायतीं अभियानां चलयलीं, जायतीं प्रदर्शनां लायलीं. नक्कीच भिकाजी कामा स्वातंत्र्य आंदोलनांतली सगळ्यांत चड शूर बायलां मदली एक आशिल्ली. 1907 वर्सा तांणी जर्मनींत तिरंगो उबयल्लो. हो तिरंगो डिझायन करूंक जे व्यक्तीन तांकां वांगड दिल्लो ते आशिल्ले श्री श्यामजी कृष्ण वर्मा. श्री श्यामजी कृष्ण वर्माक 1930 जिनिवांत मरण आयलें. तांची निमाणी इत्सा आशिल्ली भारताच्या स्वातंत्र्या उपरांत तांच्यो अस्थी भारतांत हाडच्यो. तशें पळयल्यार 1947 स्वातंत्र्याच्या दुसऱ्याच दिसा तांच्यो अस्थी भारतांत परत्यो हाडूंक जाय आशिल्ल्यो. पूण हें काम जालें ना. एकातली देवाची इत्सा आशिल्ली हें काम हांवें करचें आनी हें काम करपाचें सौभाग्य म्हाका मेळ्ळें. जेन्ना हांव गुजरातचो मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना 2003 वर्सा तांच्यो अस्थी भारतांत हाडिल्ल्यो. श्यामजी कृष्ण वर्मा हांच्या उगडासांत तांच्या जल्माचे सुवातेर कच्छाच्या मांडवींत एक स्मारकूय निर्मिलां. वांगड्यानू भारताच्या स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सवाचो उत्साह फकत आमच्याच देशांत आसना. म्हाका भारताचो इश्ट देश क्रोएशिया सावनूय 75 पोस्ट कार्डां मेळ्ळ्यांत. क्रोएशियाच्या जाग्रेबांत स्कूल ऑफ एप्लायड आर्ट्स अँड डिझायन च्या विद्यार्थ्यांनी ही 75 कार्डां भारताच्या लोकां खातीर धाडल्यांत आनी अमृत महोत्सवाची परबीं दिल्यात. हांव तुमच्या सगळ्या देशवासियांचे वतीन क्रोएशिया आनी थंयच्या लोकांक दिनवास दितां. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, भारत शिक्षण आनी गिन्यानाची तपोभूमी आसा. आमी शिक्षणाक पुस्तकी गिन्याना मेरेनूच मर्यादीत दवरलें ना, जाल्यार ताका जिवितांतलो एक समग्र अणभव म्हणून पळयला. आमच्या देशाच्या म्हान विभूतीचें शिक्षणा लागीं खूब खोल नातें आशिल्लें. पंडित मदन मोहन मालवीय हांणी जंय बनारस विश्वविद्यालयाची थापणूक केली, थंयच महात्मा गांधीन गुजरात विद्यापीठाचे निर्मणेंत महत्वाची भूमिका वठयली. गुजरातच्या आणंदांत एक भोव मोगाळ सुवात आसा, वल्लभ विद्यानगर. सरदार पटेलाच्या आग्र्यान तांच्या 2 वांगड्यांनी भाई काका आनी भिकाभाई हांणी थंय तरणाट्यां खातीर शिक्षण केंद्राची थापणूक केली. हेच तरेन अस्तंत बंगालांत गुरुदेव रवींद्रनाथ टागोर हांणी शांती निकेतनाची थापणूक केली. महाराजा गायकवाड हे लेगीत शिक्षणाच्या प्रबळ समर्थकांतले एक आशिल्ले. तांणी कांय शिक्षण संस्थांची निर्मणी करूंक लायली आनी डॉक्टर आंबेकर आनी श्री ऑरोबिंदो सयत जायत्या जाणांक उच्च शिक्षणा खातीर प्रेरीत केले. अशाच महानुभावांचे वळेरेंत एक नांव राजा महेंद्र प्रताप सिंह हांचेंय आसा. राजा महेंद्र प्रताप सिंह हांणी एका टॅक्निकल स्कुलाचे स्थापने खातीर आपणालें घर दिलें. तांणी अलीगढ आनी मथुरेंत शिक्षण केंद्राचे निर्मणे खातीर खूब अर्थीक मजत केली. कांय तेंप पयलीं म्हाका अलीगढांत तांच्या नांवाचेर एक युनिव्हर्सिटीची बुन्याद घालपाचें सौभाग्य मेळ्ळें. म्हाका खोस भोगता शिक्षणाचो उजवाड जन लोकां मेरेन पावोवपाची तीच जिवी भावना भारतांत आयजूय कायम आसा. तुमकां खबर आसा हे भावनेची सगळ्यांत सोबीत गजाल कितें ती म्हळ्यार शिक्षणा विशींची ही जागरूकताय समाजाच्या दर एका पावंड्यार दिश्टी पडटा. तामिळनाडूच्या त्रिप्पूर जिल्ल्याच्या
उदुमलपेट ब्लॉकांत रावपी तायम्मल हांची देख तर खूबच प्रेरणा दिणी आसा. तायम्मल लागीं स्वताची कसलीच जमीन ना. खूब वर्सां तांचे कुटुंब आडसराचें उदक विकून आपणाली उपजिविका चलयता. अर्थीक स्थिती बरी नासली तरी तायम्मल हांणी आपणालो पूत धूव हांच्या शिक्षणांत कसलीच कसर दवरूंक नाशिल्ली. तांची भुरगीं चिन्नविरमपट्टी पंचायत युनियन मिडल स्कुलांत शिकतालीं. अशाच एका दिसा शाळेंत पालकां वांगडा जाल्ले मिटिंगेंत एक गजाल आयली. ती म्हळ्यार वर्ग आनी शाळेची स्थिती सुदारची. शाळेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर सारकें करचें. तायम्मलूय ते मिटिंगेंत आशिल्ले. तांणी सगळें आयकलें. हेच मिटिंगेंत मागीर चर्चा ह्या कामा खातीर पयशांच्या उणावाचेर आयली. ताचे उपरांत तायम्मल हांणी जें केलें ताची कल्पनाय कोणूच करूंक शकना. ज्या तायम्मलान आडसराचें उदक विकून जो पुजुलो जमयल्लो तांणी 1,00,000 रुपया शाळे खातीर दान दिलें. खरेंच अशें करूंक एक खूब व्हड काळीज जाय, सेवाभाव जाय. तायम्मलाचें म्हणणें आसा, आतां जें स्कूल आसा तातूंत 8वी मेरेन शिकप जाता. आतां जेन्ना शाळेचें इन्फ्रास्ट्रक्चर सुदारतलें तेन्ना हांगा हायर सेकंडरी मेरेन शिकप जावंक लागतलें. आमच्या देशांत शिक्षणा विशीं हीच भावना आसा जाची हांव चर्चा करतालों. म्हाका IIT BHUच्या एका एल्मनसाच्या दाना विशीं कळ्ळां. BHUचे आदले विद्यार्थी जय चौधरीन IIT BHU फाउंडेशनाक $1 मिलियन म्हळ्यार लागींच 7.5 करोड रुपया डोनेट केले. वांगड्यानू आमच्या देशांत विंगविंगळ क्षेत्रां लागीं जुडिल्ले जायते लोक आसात जे हेरांची मजत करून समाजा विशींची आपणाली जापसालदारकी निभायतात. अशे तरेचे यत्न उंच शिक्षणाच्या क्षेत्रांत चड करून आमच्या वेगवेगळ्या IITंनी सेगीत पळोवंक मेळटात हाची म्हाका खूब खोस भोगता. केंद्रीय विश्वविद्यालयांनी अशे तरेच्यो प्रेरक देखी उण्यो नात. हे तरेच्या यत्नाक आनीक प्रोत्साहन दिवंक फाटल्या वर्साच्या सप्टेंबरांत देशांत विद्यांजली अभियानाची सुरवात जाल्या. हाचो उद्देश वेगवेगळ्या संघटनांची CSR आनी खाजगी क्षेत्राचे भागीदारीन देशभरांतल्या स्कुलांनी शिक्षणाचे गुणवत्तेत सुदार हाडप हो आसा. विद्यांजली भौशीक भागीदारी आनी ओनरशिपाची भावना फुडें व्हरता. आपणाले स्कूल कॉलेजी लागीं सतत जुडून रावप, आपणाले तांके प्रमाण कितेंय तरी योगदान दिवप ही एक अशी गजाल जिची धादोसकाय आनी खोस तिचो अणभव घेवनूच समजता. म्हाज्या मोगाळ देशवासियांनो, सैमा लागीं प्रेम आनी दर एका जिवा खातीर करुणा ही आमची संस्कृतायूय बी आनी सहज भाव लेगीत. आमच्या ह्याच संस्काराची झळक आतां हालींच दिसली जेन्ना मध्य प्रदेशाच्या पेंच टायगर रिझर्वांत एके वाघिणीन संवसाराचो निरोप घेतलो. हे वाघिणीक लोक कॉलराची वाघिणी म्हणटाले. वन विभागान तिका T15 हें नांव दिल्लें. ह्या वाघिणीच्या मरणान लोकांक इतले भावूक केले जसो कितें तांचो स्वताचोच कोणूय संवसार सोडून गेला. लोकांनी तिचे निमणे संस्कार केले आनी तिका पुराय सन्मानान आनी मोगान निरोप दिलो. तुमी हे फोटे सोशल मिडियाचेर नक्कीच पळयलेत आसतले. पुराय संवसारांत सैम आनी जिवां खातीर आमच्या भारतीयाच्या ह्या मोगाची खूब तुस्त जाली. कॉलराचे हे वाघिणीन आपणाल्या जिवीत काळांत 29 पिलांक जल्म दिलो आनी 25 पिलांक पाळून पोसून व्हड केली. आमी T15ची ही जीण सेलेब्रेट केली आनी जेन्ना तिणें संवसार सोडलो तेन्ना भावूक निरोपूय दिलो. आमी दर एका चेतन जिवा लागीं मोगाचो संबंद दवरतात. असोच एक देखाव आमकां हे फावट प्रजासत्ताक दिसाचे परेडींत पळोवंक मेळ्ळो. हे परेडींत प्रेसिडेंट्स बॉडीगार्ड्सचो चार्जर घोडो विराटान
आपणाले निमाणे परेडेंत वांटो घेतलो. विराट घोडो 2003 वर्सा राष्ट्रपती भवनात आयिल्लो आनी दर खेपे प्रजासत्ताक दिसा कमांडंट चार्जर म्हूण परेडीक लीड करतालो. जेन्ना खंयचोय विदेशी राष्ट्राध्यक्ष वा राष्ट्रपतीचें भवनात स्वागत जातालें तेन्नाय तो आपणाली ही भुमिका निभायतालो. ह्या वर्सा आर्मी डे दिसा विराट घोड्याक सेना प्रमुखा वरवीं COAS कमेंडेशन कार्ड लेगीत दिल्लें. विराटाच्यो विराट सेवा पळयतना ताच्या सेवानिवृत्ती उपरांत तितलेच भव्य तरेन ताका निरोपूय दिलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जेन्ना एकनिश्ठ यत्न जाता, उजू नियतीन काम जाता, तेन्ना ताचे परिणामूय मेळटात. हाची एक बरी देख मुखार आयल्या आसामा सावन. आसामाचें नांव घेतनाच थंयच्यो च्याच्यो बागो आनी नॅशनल पार्काची खूब याद येता. वांगडाच एका शिंगाचो गेंडो म्हळ्यार वन हॉर्न रायनोचें चित्र आमच्या मनांत उदेता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, एका शिंगाचो गेंडो सदांच आसामाचे संस्कृतायेचो एक वांटो आसा. भारतरत्न भुपेन हजारिकाचें हें गीत दर एका कानांत गुणगुणटाच आसतलें. वांगड्यानू, ह्या गिताचो जो अर्थ आसा तो खूब सुसंगत आसा. ह्या गितांत म्हळां, काझीरंगाचो 5 वचार वाठार, हत्ती आनी वागाचो निवास, एका शिंगाच्या गेंड्याक पृथ्वी पळयता, सुकण्याचो म्होंवो चिवचिवाट आयकूंक येता, आसामाच्या विश्वप्रसिद्ध हात चरख्याचेर विणिल्ल्या मुंगा आनी एरी पोशाखाचेरूय गेंड्याची आकृती दिश्टी पडटा. आसामाचे संस्कृतायेक ज्या गेंड्याची इतली व्हड महिमा आसा ताकाय संकश्टांक तोंड दिवचें पडटालें. 2013 वर्सांत 37 आनी 2014 वर्सांत 32 गेंड्यांक तस्करांनी मारिल्ले. ह्या आव्हानाक तोंड दिवंक फाटल्या 7 वर्सांत आसाम सरकाराच्या खाशेल्या प्रयत्नांनी गेंड्याचे शिकारे आड एक भोव व्हडलें अभियान चलयलें. फाटल्या 22 सप्टेंबराक वर्ल्ड रायनो डेचे संदीचेर तस्करां कडल्यान जप्त केल्लीं 2400 परस चड शिंगां लासून उडयलीं. हो तस्करां खातीर एक खर संदेश आशिल्लो. अशाच यत्नाचो परिणाम म्हळ्यार आतां आसामांत गेंड्याच्या शिकारेंत सतत उणाव येता. जंय 2013त 37 गेंडे मारिल्ले, थंय 2020त 2 आनी 2021त फकत एका गेंड्याच्या शिकारेचें प्रकरण मुखार आयलें. हांव गेंड्यांक वाचोवपाच्या आसामाच्या लोकांच्या संकल्पाची तुस्त करतां. वांगड्यानू, भारतीय संस्कृतायेच्या विविध रंगांनी आनी आध्यात्मीक शक्तीन सदांच संवसारभरांतल्या लोकांक आपणा लागीं ओडल्यात. जर हांवें तुमकां सांगलें भारतीय संस्कृताय अमेरिका, कनाडा, दुबय, सिंगापूर, अस्थेंत युरोप आनी जपानांत खूब लोकप्रिय आसा, जाल्यार ही गजाल तुमकां खूब सामान्य दिसतली. तुमकां कसलेंच अजाप जावचें ना. पूण जर हांवें सांगत भारतीय संस्कृतायेचें लॅटिन अमेरिका आनी सावथ अमेरिकेंत खूब व्हड आकर्शण आसा, जाल्यार तुमी एक फावट नक्कीच विचारांत पडटले. मेक्सिकोंत खादीक प्रोत्साहन दिवपाची गजाल आसूं वा मागीर ब्राझीलांत भारतीय परंपरा लोकप्रिय करपाचे यत्न आसूं, मन की बात कार्यावळींत आमी ह्या विशयांचेर पयलींय चर्चा केल्या. आयज हांव तुमकां अर्जेंटिनांत हुबतल्या भारतीय संस्कृतायेच्या भावट्या विशीं सांगतलों. अर्जेंटिनांत आमची संस्कृताय खूब पसंत करतात. 2018त हांवें अर्जेंटिनांत म्हजे यात्रेच्या काळांत योग कार्यावळींत योग फॉर पीस हातूंत वांटो घेतिल्लो. हांगा अर्जेंटिनांत एक संस्था आसा, हस्तिनापूर फावंडेशन. तुमकां आयकून अजाप दिसता न्हय? खंय अर्जेंटिना
आनी थंयूय बी हस्तिनापूर फावंडेशन. हें फावंडेशन अर्जेंटिनांत भारतीय वेदीक परंपराच्या प्रसारांत गुंतलां. ताची थापणूक 40 वर्सां पयलीं एक मॅडम प्रोफेसर ऐडा एल्ब्रेक्ट हांणी केल्ली. आयज प्रोफेसर ऐडा एल्ब्रेक्ट 90 वर्सांची जावपाची आसा. भारता लागीं तिचो संबंद कसो जालो हेंय लेगीत खूब अप्रूप आसा. जेन्ना ती 18 वर्सांची आशिल्ली तेन्ना पयले खेप तिची भारतीय संस्कृतायेचे शक्ती कडेन वळख जाली. तांणी भारतांत बरोच काळ सारलो भगवद्गीता आनी उपनिशदां विशीं खोलायेन जाणून घेतलें. आयज हस्तिनापूर फावंडेशनाचे 40,000 परस चड वांगडी आसात आनी अर्जेंटिना आनी हेर लॅटिन अमेरिकी देशांनी ताचे लागींच 30 फांटे आसात. हस्तिनापूर फावंडेशनान स्पॅनिश भाशेंत 100 परस चड वैदीक आनी दार्शनिक ग्रंथ लेगीत उजवाडायल्यात. तांचो आश्रमूय खूब मनमोहक आसा. आश्रमांत 12 देवळांची निर्मणी केल्या, जातूंत जायत्यो देवी देवतांच्यो मुर्ती आसात. ह्या सगळ्याच्या केंद्रांत एक अशें देवूळ आसा जें अद्वैतवादी ध्याना खातीर बांदलां. वांगड्यानू अश्यो शेकड्यांनी देखी हें सांगतात, आमची संस्कृताय आमचे खातीरूच न्हय जाल्यार पुराय संवसारा खातीर एक भोव मोलादीक दायज आसा. संवसारभरांतले लोक ती जाणूंक सोदतात, समजूंक सोदतात, जियेवंक सोदतात. आमी पुराय जापसालदारकेन आमच्या सांस्कृतीक दायजाक स्वताच्या जिविताचो वांटो करून सगळ्या लोकां मेरेन पावोवपाचो यत्न करूंक जाय. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव आतां तुमकां आनी खास करून युवांक एक प्रस्न विचारूंक सोदतां. आतां येवजियात, तुमी एके फावटींत कितले पुशअप्स करूंक शकतात? हांव जें तुमकां सांगतलों तें तुमकां नक्कीच अजापीत करतलें. मणिपुरांत 24 वर्सांच्या एका तरणाट्यान थोवनाओजम निरंजॉय सिंहान एका मिनटांत 109 पुश अप्सांचो रिकॉर्ड केला. निरंजॉय सिंहा खातीर रिकॉर्ड मोडप ही नवी गजाल न्हय. हाचे पयलींय ताणें एका मिनटांत एका हातान सगळ्यांत चड नकल पुशअप्सांचो रिकॉर्ड घडयिल्लो. म्हाका पुराय विस्वास आसा निरंजॉय सिंहा पासून तुमी प्रेरीत जातले आनी फिजिकल फिटनेसाक तुमच्या जिविताचो एक वांटो करतले. वांगड्यानू, आयज हांव तुमचे वांगडा लडाखाची एक अशी म्हायती सांगूंक सोदतां जिचे विशीं जाणा जावन तुमकां अभिमान दिसतलो. लडाखाक रोखडीच एक सोबीत ओपन सिंथेटीक ट्रॅक आनी एस्ट्रो टर्फ फुटबॉल स्टेडियमाची भेट मेळटली. हो स्टेडियम 10,000 फुटां परस चड उंचायेचेर तयार जाता आनी ताचें बांदकाम बेगीनूच पुराय जावपाचें आसा. लडाखाचो हो सगळ्यांत व्हडलो ओपन स्टेडियम जातलो, जंय 30,000 दर्शक वांगडाच बसूंक शकतले. लडाखाच्या ह्या आधुनीक फुटबॉल स्टेडियमांत 8 लेनीचो एक सिंथेटीक ट्रॅकूय आसतलो. हाचे भायर हांगा 1,000 बेड आशिल्ल्या हॉस्टेलाची सुविधाय आसतली. तुमकां जाणा जावन खूब बरें दिसतलें, ह्या स्टेडियमाक फुटबॉलाची सगळ्यांत व्हडली संस्था फिफान लेगीत सर्टिफाय केला. जेन्नाय स्पोर्ट्साचें अशें कसलेंय व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता तेन्ना तें देशाच्या युवां खातीर एक भोव बरी संद घेवन येता. वांगडाच जंय ही वेवस्था जाता थंय लेगीत देशभरांतल्या लोकांचें येवप वचप जाता, टुरिजमाक प्रोत्साहन मेळटा आनी रोजगाराच्यो जायत्यो संदी तयार जातात. स्टेडियमाचोय लाव लडाखाच्या आमच्या जायत्या तरणाट्यांक जातलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, मन की बात कार्यावळींत हे फावटी आमी जायत्या विशयांचेर गजाल केली. एक विशय आनीक आसा जो ह्या वेळार सगळ्यांच्या मनांत आसा आनी तो म्हळ्यार कोरोनाचो. कोरोनाचे नवे वेवी लागीं भारत खूब येसस्वी तरेन लडटा. ही अभिमानाची गजाल. ती म्हळ्यार आतां मेरेन लागींच 4.5 करोड भुरग्यांनी कोरोना वॅक्सिनाचो डोस घेतला. हाचो अर्थ असो जाता, तो म्हळ्यार 15 ते 18 वर्सांच्या पिराय गटांतल्या लागींच 60% युवांनी 3 ते 4 सप्तकांत हे डोस घेतल्यात. हातूंतल्यान
फकत आमच्या युवांची राखण जातली इतलेंच न्हय, जाल्यार तांचें शिकप चालू दवरूंकय मजत मेळटली. आनीक एक बरी खबर म्हळ्यार 20 दिसां भितरूच 1 करोड लोकांनी प्रिकॉशन डोस लेगीत घेतल्यात. आपणाल्या देशाच्या वॅक्सिनाचेर देशवासियांचो हो भरवंसो आमची व्हडलीच ताकद. आतां तर कोरोना संक्रमणाच्यो केसी उण्यो जावंक सुरवात जाल्या. हो खूब सकारात्मक संदेश. लोक सुरक्षीत आसचे, देशाच्या अर्थीक उलाढालीचो वेग तसोच उरचो, दर एका देशवासीची ही इत्सा आसा. आनी तुमकां तर खबर आसाच, मन की बात कार्यावळींत कांय गजाली हांवें सांगले बगर रावंकूच शकनात. जशें स्वच्छता अभियान आमी विसरूंक फावना. सिंगल यूज प्लास्टिका आडच्या अभियानाक आमी अदीक वेग हाडूंक जाय. वोकल फॉर लोकलाचो मंत्र ही आमची जापसालदारकी. आमी आत्मनिर्भर भारत अभियाना खातीर लेगीत जिवाच्यान वावरूंक जाय. आमच्या सगल्यांच्या यत्नांनीच देशाचो विकास नवे उंचायेर पावतलो. हेच इत्से वांगडा हांव तुमचो निरोप घेतां. खूब खूब दिनवास. इसी कामना के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं. बहुत बहुत धन्यवाद.